नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. आयज संवसारभर नाताळाची परब मनयतात. आयज आदले प्रधानमंत्री भारतरत्न अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या 101व्या जयंती निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लखनौाक भेट दितले. नवी दिल्लींतल्या अटल स्मृती न्यास सोसायटीचे अध्यक्ष म्हणून आदले उपराष्ट्रपती व्यंकय्या नायडू हांची नेमणूक जाली. कुशळटाय विकास आनी उद्देजकता मंत्री जयंत चौधरी हांणी सरकार, उद्देग, शिक्षणीक आनी प्रशिक्षण संस्थां मदीं कृत्रीम बुद्धिमत्तेचो सक्षम वेपार करपाचेर भर दिलो. आतां पुराय खबरो. देश पारदर्शकता, कार्यक्षमता आनी समावेश हाचेर लक्ष केंद्रीत करपी संरचनात्मक सुदारणा कडेन निर्णायकपणान मुखार गेला अशें उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी म्हळां. काल नवी दिल्लींत व्हायस प्रेसिडेंट एन्क्लेव हांगा डॉ. सिकंदर कुमार हांणी बरयल्ल्या इकॉनॉमीक एम्पावरमेंट ऑफ इंडिया इन द मोदी एरा ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन केल्या उपरांत ते उलयताले. फाटल्या दसकांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या फुडारपणा खाला भारतान उल्लेखनीय अर्थीक परिवर्तनाचो आनी नव्या आत्मविश्वासाचो काळ पळयला अशें तांणी म्हळां. भारत जगांतली चवथी सगळ्यांत व्हड अर्थवेवस्था जायत आसा आनी तिसरी सगळ्यांत व्हड अर्थवेवस्था जावपाच्या दिशेन वाटचाल करता अशें तांणी म्हळें. Over the last decade, India has witnessed a period of remarkable economic transformation and renewed confidence. Modi ji is a strong believer that India can come up. That is the reason why from nowhere we have become the 5th largest economy and 4th largest economy, and we are moving towards the 3rd largest economy. कांय राजकीय पक्ष सर्वोच्च न्यायालयाच्या अरावलीत एकट्यावेल्या निकालाबाबत चुकीची माहिती पसरयता अशें केंद्रीय पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल मंत्री भुपेंद्र यादव हांणी म्हणलां. ते सर्वोच्च न्यायालयाच्या निकालाचो चुकीचो अर्थ लायता आनी स्वताच्या हितसंबंद पुराय करपाक ताचो राजकीय साधन म्हणून वापर करतात. आकाशवाणी न्यूजाक दिल्ल्या विशेष मुलाखतींत यादव हांणी विरोधकां कडच्यान प्रचाराक नागरीक बळी पडचे ना अशें म्हळें. कुछ लोगों ने भ्रम फैलाना शुरू किया, झूठ बोलना शुरू किया, जबकि वास्तविकता ये है कि अरावली में खनन माफिया को रोकने के लिए, अवैध खनन को रोकने के लिए, अच्छा इसकी परिभाषा कहीं भी उपलब्ध नहीं थी, कहीं भी उपलब्ध नहीं थी, कोई कानूनी परिभाषा नहीं थी. ये सर्वोच्च न्यायालय ने खनन क्षेत्र में अरावली में दोहन ना हो अपने निर्णय की अनुकूलता के लिए कि हम अरावली में खनन क्षेत्र रोकना चाहते हैं, मतलब इस क्षेत्र में एकदम खनन को रोका जाए और अवैध खनन को रोका जाए, इसलिए ये निर्णय आया है. आयज संवसारभर नाताळाची परब मनयतात. संवसारभर क्रिस्तांव भावंडा जेजू क्रिस्ताच्या जल्मा निमतान नाताळ मनयतात. ह्या निमतान लोक नाताळाचें झाड, नखेत्रां लावन घरां सजयतात. सगळ्या इगर्जांनी नाताळाच्यो खाशेल्यो सेवा आनी कार्यावळी घडोवन हाडटात. आर्चबिशप फिलीप नेरी फेर्रांव हांणी गोंयकारांक नाताळाची परबी भेटयतना लोकांक अस्वस्थ संवसारांत शांतताय, जुल्मीक न्याय आनी कुटुंबांक, शेजाऱ्यांक आनी गरजेवंतांक भावपणाची आनी मोगान आनी एकामेकाक आदार दिवपाचो संदेश दिला. इतिहासीक इगर्जी सावन दरेका घरा मेरेन गोंय परंपरा आनी आधुनिकतेचो उत्सव मनयतात. राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी आर्चबिशप फिलीप नेरी कार्डिनल फेर्रांव हांणी राज्याक घटमूट करपा खातीर एकचाराचो उलो मारून उमेदी परबी भेटयल्यात. धर्म आनी जात ह्या आडमेळ्यांक आडनदर करून बेबिंका आनी दोदल ह्या पारंपारीक खाणा जेवणा वरवीं कुटुंबां जमतात. मुखेलमंत्र्यांनी नोंद केल्ले प्रमाण गोंय शांतीपूर्ण जिणेचे आदर्श उरला आनी समावेश ही आमची सगळ्यांत व्हड तांक आसा हें आमकां याद करून दिता अशें तांणी म्हळां. आयज आदले प्रधानमंत्री भारतरत्न अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या 101व्या जयंती निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लखनौाक भेट दितले. प्रधानमंत्री राष्ट्र प्रेरणा स्थानाचें उक्तावण करतले आनी हे निमतान भौशीक मेळाव्यांतय उलोवप करतले. स्वतंत्र भारताच्या दिग्गजांच्या दायजाचो भोवमान करपा खातीर राष्ट्र प्रेरणा स्थान भारताच्या एक पूज्य कार्यकर्त्याच्या जिविताक, आदर्शाक आनी दायजाक श्रद्धांजली दितले. नवी दिल्लींतल्या अटल स्मृती न्यास सोसायटीचे अध्यक्ष म्हणून आदले उपराष्ट्रपती व्यंकय्या नायडू हांची नेमणूक जाल्या. अटल स्मृती न्यास सोसायटीचे संस्थापक वांगडी राम बहादूर राय हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सयत हेर वांगड्यां कडेन सल्लो घेवन ह्या पदाचेर तांचें नांव प्रस्तावीत केलें. व्यंकय्या नायडूंच्या अधिकृत निवासस्थानी जाल्ले बसकेन अटल स्मृती न्यास सोसायटीन तांकां सोसायटीचो अध्यक्ष म्हणून नेमला. तशेंच ते अध्यक्ष म्हणून हेरांचो सल्लो घेतले आनी शासन मंडळाचो वांगडी आनी वेव्हार वेवस्थापन करपा खातीर
कार्यकारी समिती तयार करपाचें थारायतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। कुशळटाय विकास आनी उद्देजकता मंत्री जयंत चौधरी हांणी सरकार उद्देग शिक्षण आनी प्रशिक्षण संस्थां मदीं कृत्रीम बुद्दीमत्तेचे क्षमता तयार करपाचेर भर दिला. नवी दिल्लीत स्किलिंग फॉर एआयचेर बसकेचें अध्यक्षपद सांबाळून चौधरी हांणी शिक्षण, वेवसायीक प्रशिक्षण आनी कामगार बळग्यान एआय कौशल्याचो आस्पाव करून सरकार एआय सक्षम जागतीक अर्थवेवस्थेन विकसीत भारताची बुन्याद घालता अशें सांगलें. हे बसकेंत तांणी इंडिया एआय मिशनाच्या फ्युचर स्किल्स खांब्याचो आनी PMKVY 4.0 खाला हेर मुखेल उपक्रमांचो नियाळ घेतलो. कुशळटाय उदरगत आनी उद्देजकता मंत्रालयान निवेदनांत चर्चांनी पुराय कामगार बळान सतत अपस्किलिंग आनी रिस्किलिंगाचें म्हत्व स्पश्ट केलां. संशोधन आनी अभियांत्रिकी ते भलायकी जतनाय, उत्पादन, सेवा आनी शासनांतल्यान क्षेत्र विशिश्ट अनुप्रयोगां मेरेन एआय मोल साखळींतल्यान प्रतिभेची उदरगत करपाचेर भर दिलो. तेच बरोबर जबाबदार आनी नैतीक एआय वापरपाची तत्वां पाळ्ळीं. सध्याच्या वेवसायीक अभ्यासक्रमांत मुळाव्या एआय मॉड्युलाचें एकीकरण करप, संस्थांची मुळावी बांदावळ घटमूट करप, सुरवातीच्या पावंड्यावेल्यान एआय साक्षरतेच्या उपक्रमांचो विस्तार करप, उद्देगीक भागीदारी खोलायन करप आनी नियामक चपळाय सुनिश्चित करप हांचो आस्पाव आसा अशें मंत्रालयान जोडलां. सध्याच्या उपक्रमांत व्हड पावंड्यार व्हरपाक ह्या विचार विनिमयांत म्हत्वाचें पावल थारतलें. अमेरिकेंतले भारताचे राजदूत विनय मोहन क्वात्रा हांणी वेपारी संबंद घटमूट करपाच्या ध्येया विशीं फ्लॉरिडाक भारतांतलो अमेरिकेचो राजदूत सर्जिओ गॉर हांचे कडेन उलोवणी केली. ही बसका फ्लॉरिडा हांगाच्या अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांच्या निवासस्थानी मार-अ-लागो हांगा जाली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टान क्वात्रा हांणी भारतांतलो अमेरिकेचे राजदूत म्हणून आपली जापसालदारकी घेवपाची तयारी करतना अमेरिकेच्या राजदूतान द्विपक्षीय भागीदारी खातीर आपली येवजण आनी प्राधान्यां सांगल्यात. हाचे आदीं अमेरिकेच्या राजदूतान सोशल मिडियाचेर पोस्टान ही भारतीय राजदूताची मार-अ-लागोची पयली भेट अशें सांगिल्लें. राज्य पावंड्यावेली अभ्युदय मध्य प्रदेश वाड शिखर परिशद रोजगारान गुंतवणूक ग्वालियरांतल्या महिला मैदानाचेर जाता. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह आनी मुखेलमंत्री मोहन यादव हांच्या हाजिरेत 2 लाख कोटी रुपया परस चड गुंतवणूक प्रस्तावा खातीर जमीन दितले जाल्यार 10,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या उद्देगीक प्रकल्पांचें उक्तावण जातलें. आदले प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या जयंती दिसा आयोजीत केल्ल्या ह्या शिखर सभेत गुंतवणूक फुडारपणा खाला रोजगार दिवपा खातीर राज्याची वचनबद्धताय उक्तायल्या. काल सांजेवेळार जाहीर केल्ल्या व्हिडिओ संदेशांत मुखेलमंत्री दोतोर मोहन यादव हांणी मध्य प्रदेश उद्देगीक गुंतवणूक स्थीरपणान नोकऱ्यांनी रुपांतरीत करता आनी ह्या शिखर सभेत राज्य उदरगतीच्या नव्या उंचाये कडेन व्हरतले अशें तांणी सांगलें. तेलंगणांत जायत्या वेपारी आनी उद्देगीक संस्थांनी हालींच्या धोरणात्मक आनी नियामक घडामोडी विशीं हुस्को उक्तायला आनी आडमेळी येवंक शकतात अशी शिटकावणी दिल्या. 20 दराचे नेम, नवीकरणीय उर्जा मंजुरी ना आनी हैदराबाद उद्देगीक जमनी रुपांतर धोरण खाला सरकारी आदेश चालीक लावप हांचो आस्पाव आशिल्ल्या ह्या तात्पुरत्या प्रस्नांचेर परतून विचार करचो अशें तांणी राज्य सरकाराक सांगलां. तमिळनाडू रान खात्यान 2025-26 वर्सा खातीर समन्वयीत सुकण्यांनी जनगणना करपाचो प्रस्ताव मांडला. ह्या प्रस्तावांत ओलसाणीच्या वाठारांतल्या सुकण्यांची जनगणना, भितरल्या आनी दर्यादेगेवेल्या दोनूय ओलसाणीच्या वाठारांचो आस्पाव जातलो आनी भुंयगत सुकण्यांची जनगणना आसतली. 2 फावटी ऑलिंपीक पदक विजेतो आनी भारतीय दादल्यांच्या हॉकी पंगडाचो उपकप्तान हार्दिक सिंगाक प्रतिश्ठीत मेजर ध्यानचंद खेल रत्न खातीर नामांकन मेळ्ळां. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. आयज संवसारभर नाताळची परब मनयतात. आयज आदले प्रधानमंत्री भारतरत्न अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या 101व्या जयंती निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लखनौवाक भेट दितले. नवी दिल्लीत अटल स्मृती न्यास सोसायटीचे अध्यक्ष म्हणून आदले उपराष्ट्रपती M. व्यंकय्या नायडू हांची नेमणूक जाल्या.
कुशळटाय विकास आनी उद्देजकता मंत्री जयंत चौधरी हांणी सरकार उद्देग शिक्षणीक आनी प्रशिक्षण संस्थां मदीं कृत्रीम बुद्दीमत्तेचो क्षमता तयार करपाचेर भर दिला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.